dream until I make it real. हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळी? आय होप तुम बरी आहे म्हण आम्ही जे सांजे बसले बायल्या हिंगा. आणि म्हाका न्हू वो आन्सर वो तुमगे कमेंट आन्सर करपाक जाय आसलेलो. जाय जाण म्हाका कमेंट मारताय मगे गो खूंय आहा तो कॅमराचे कित्या येना थोडी मुगे यूट्यूब फॅमिली पॉझिटिवली मुगो विचारताय तो नेगेटिव वे विचारताय लायक डिवोर्स जाल काय म्हूण मुगेलो थोडं मोठाय तो हायड एन सीक कित्या खेळटा तो लॉसता लास्ट टायम हांवें सांगलोलें ओके. आणि आता हांव सांगता हांवें ते कन्विन्स केला आणि येतो तो सर्टन टायम आसता न्हू म्हज्यानूय फोर्स करपाक जायना येतो म्हूण सांगले तेणें म्हाका ह्या म्हयन्या भितर येतोलो ओके. पूण नेगेटीव कमेंट्स प्लीज मारनाकाय. सो कोणाच्या न्हू कोणाक फोर्स करूंक जायना. आतां चिंतू चोयपाक गेलें जाल्यार कोण कोणाक फोर्स करना. पयलीं करतालीं फोर्स एक न्हू युट्यूबा लागून न्हू केसले कामां लागून गो बायलां मदें फोर्स करतालीं. पूण आतां जें आपणाक दिसता ते भाशेन कित्याक कोण कोणाक अशें करून सगळ्यांक फ्रिडम दिलो हा आतां कोणा अंडर कोण ना अशें करून ताका लागून म्हाकाय कोणें फोर्स केलें ना युट्यूब करपाक ना म्हूण म्हाका कोणूच स्टॉप करना. म्हाका सद्दां फ्रिडम आसता कितें करपाक जें बरें तें इन अ गूड वे. इवन हांवें मुगे कोर्स केला म्हाका कोणें हाडायला मुगे सासमायगे जाल्यार फूल फ्रिडम आसलो म्हाका ओस कोर बाबा जाल्यार हांव करता हांव चोयता. सो म्हज्यान ताका फोर्स करूंक जायना यो रे मुगे हेजी कॅमराची यो रे करूंक जायना न्हू. सो प्लीज मातशें रावाय येतो तो येवपाना म्हणना तेणें. आनी थोडी न्हू अशें करून कमेंट मारताय आनी मागीर कमेंटू दिश्टी पडनाय म्हाका सोजमो येना मेन म्हळ्यार कमेंट कित्याक मारताय ती कमेंट दवरूंक जाय न्हू. तुम समज तुम अशें करून हें कर सारकें आहाय जाल्यार कमेंट दवरूंक जाय. ताका लागून हांव चिंत्ता एक फाटी आतां कमेंट आसलोलो कित्याक डिलीट केलो ओके. आनी इतलें. आनी आयज मगे सासमाय तुमकां चड दिसांनी एक रेसिपी दाखयतो खूंय मोले ओके. आतां वयता ती सगली हें करता तिंगा ती कितें घालपा तें काडून दवरता आनी मागीर मेळ तुमकां ओके. ही सुंगटां मुगो बाय धुयलें आनी निवड केलें तेजें कोल्लां बी काडलें उजरायलें सगळें सूत बी काडलां रेडी केलां हें मीठ बी लायन हांवें दवरलें ताका आतां मुखार मुगो बाय आठ हांवें मिरसांग घेयलें शेंपडांच्यो आनी दोन हांवें कुडके आले आनी आठ पीस मरे हें लसूण घेयल्या वो दिसपून जिरें दोन हेजे तिके कुडके आनी धाये लवंगां हांवें आनी हाफ स्पून उड्डी पावडर आनी बारके स्पून मिरयां इल्लो माडांक गोडा मुगो बाय दोन हे कुडके अशे आनी दोन स्पून हांवें उशीं गोडा घेयलां मेल तें हें केलां तें मागीर उपरांत घालपा तितू ओके. इनागरी दोन स्पून आनी इल्लें गरम उदक घेयलां उणें पडलें जाल्यार इल्लें गरम उदक घातलें आं तुमकां तरी उदक नाका न्हू जाल्यार इनागरी न्हू तुमी वांट्याय कित्याक आमगे भाशेन वांट्टाय आनी तें बाय आंटिता हांव सगळें मिक्सरां घातां आनी उपरां मागीर दाखयत तुमकां फ्राय करता सुंगटां बाय आमगे फ्राय करून जालीं सुंगटां पूण चड फ्राय करून नाका हांव की रब्बरच जाताय मागीर दिसतूं हें करे वांटून जालें बाय मुगेलें हां मिक्सरां हें करून जालें रेडी करून दवरलां
आनी आतां हांव मोली मसालो भाजून हें कोत्ता. चोय 3 स्पून अशें तेल घेत बाय मसालो भाजपाक. मसालो घायला हा भाजून घालता. तुमी सुंगटून थोडी न्हू बाय मुगेली तेका लागून थोडो तुमी जाय तितलो तुमी हें करे घाले. आनी चोयलें मीठ घालता बाय तितू वयनी अशें लागता. सुंगटांकूय आहा बाय मीठ आं कित्याक हितू येयल्यार वयन लागता हें आनी तें म्हणल्यार मागीर सारकें जातलें. आनी चोय गोड दवरलो न्हू आंटूंक घायलें ना हांयें हितून घालता. माडां गोड हाचून आमी गो बाय माडां गोड घायलें न्हू इल्लो कुडको कलर येवता मातशें बरें दिसता तांबडो अशें करून मातशें. मसालो भाजून जालो हां आतां तितून सुंगटून घालता. चोय जाल बाय आमगे तयार तुमी कोराय आनी चोयात. ही चोय आतां आमगे मोल रेडी जाली आनी आतां आमी चाव पिवपाक बसलें. मातशें उगूच जालो सात जाली मोल कोत्ता म्हणल्यार हांव करनासलोलें सासमाय कोत्ताली शूट कोत्ता हांव आनी चोय आनी आमगे केक केलो आसलोली पयल केली बाबा कितें जालें चोय रवा केक चाये कोडे हांवें रेसिपी घायल्या चोया कोणाकू चोयपा जाय जाल्यार आनी मोल आयच्या दिसा इतली बोल लागना जितले दीस जाता तितली बोल लागता ती मोल. बाबा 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 न्हू बचोक मारलें केकी आनी म्हाका दिसता कोण म्हाका रिक्वेस्ट केल्लें मोल कोर म्हूण प्रॉन्स मोल. ओके आनी आय होप तुमकां हो व्हिडियो लायक जातो म्हूण. ओके सी यू इन द नॅक्स्ट व्लॉग बाय.